जे नेगोशिएशन चलतालीं आज मुख्यमंत्र्यान आणि आमचे पार्टी अध्यक्ष दामूबाई तसेच आमचे विनय तेंडुलकर सुभाष शिरोडकर हांव ह्या सगळ्यांनीच एक मिटींग घेतली की खंय तरी आमकां दोनी वटच्यान सामंजस्यपणान ही भुमिका काडपाक जाय। विशय असो आसा की आमचे कांय भागां भितर उदक पिवपाचें मेळना आनी ह्या उदकाची अवेलेबिलिटी खंयच्यान आसा तर हांगा ह्या जो आतां निवडलेलो आसा स्पॉट आसा तातूंतल्यान उदक ड्रॉ करपाचें। तांचे लोकांचे आमचे आंदोलन करता पळय न्ही तांची भुमिका अशी आशिल्ली की हांगा जर बराज घाली बंदारा घालो जाल्यार उदकाचो लेवल वाडटलो, आमच्या घरा पर्यंत पावतले, देवूळ बुडटलें आनी खंय शेती बाती हातून बुडटली। आयज तातूंत भितर एक समीट जालो कितें आमी वो बंदारा घालना थंय आतां आसा तोच उदकाचो लेवल मेंटेन जातलो। आसा त्या उदकान भितर एक पंप घालतले जॅकवेल म्हणटा ती टॅक्नॉलॉजीन तातूंतल्यान उदक ड्रॉ करतले आनी ते मागीर व्हरतले। उदकाचो फ्लो एक इंचूय वाडचो ना कारण तातूंत भितर कांय ना हें जालें जर जाय जाल्यार ड्रॉ करता तातूंतल्यान आडावन करनात। सो हे प्रोजेक्टान भितर तांकां विरोध आसपाक जायना अशें मुख्यमंत्र्यान तांचे मुखार मांडलें। सो आतां तांणी म्हणलेलें आसा की आमी परत एक फावटी वचून हें करतात की जर हांगा बुडना आनी कोणाक कसलो त्रास जायना, कोणाचेंच घर बुडना आनीक एक फूट पसून उदक ह्या हातूंतल्यान बंदारा ना। प्रोजेक्टान भितर कितें आशिल्लें एक बंदारा आशिल्लो, दोनी वटच्यान रिटेनिंग वॉल आशिल्ल्यो की गांवां भितर तें उदक पावपा जायना म्हणून तें वयर काडपाचें। तांचें हें आशिल्लें की रिटेनिंग वॉल आसा त्यो तुमी थोडेशे बांदतले ताजे वयरय उदक येवपाक शकता तेन्ना कितें जातलें आनी आमकां रिटेनिंग वॉल नाका म्हणलें। बरें, रिटेनिंग वॉल नाका म्हणलें तें काडलें, बंदारा नाका, बराज नाका तेंय काडलें। उदकाचो लेवल वाडचो ना आसा त्या उदकाकच भितर जितको पंप डीप जाता जॅकवेलांतल्यान तितकें उदक ड्रॉ करतले आनी ते हातून करतले। ही एक रास्त भुमिका तांचे मुखार दवरली आसा। सो तांणी म्हणलां की आमी परत एक फावटी ताजेर विचार करतले आनी परत येतले। पेंडींग हें आशिल्लें तोपर्यंत म्हाकाय ते येवन मेळ्ळें, मुख्यमंत्र्या कडेन घेतलो बरोबर सगळे मिनिस्टर आमदार ते आनी तांचे 5 जाण हे सगळे बसून तांचें डिस्कशन जालें आनी ज्या त्या वेळार आमी म्हणिल्लें की काही प्रमाणात लोकांक जाय तें जातलें, त्याच बरोबर लोकांक उदकय बीन जाय हें सगळें हातूंत की तांकां दिला प्रपोजल म्हणजे उलयला तांचे कडेन की तांकां हें सगळें तांच्या लोकां कडेन वेवस्थीतपणे तें सगळें मेळून तें मांडून तो गिव एंड टेक म्हणटा तशी ती बरेज आसा ती बरेज आमी घालनात, हेंय घालनात रिटेनिंग वॉल ते घालनात आनी जॅकवेल टायपान जे बांयक उदक मारून ते सगळे पंप करून वयर व्हरून ते लोकां खातीर दिवपाक स्क्रॅप बाबतीत काय डिसिजन जावंक ना, ते स्क्रॅप मागतले करपाक ते शब्द हें करनाका हातूंत भितर की उदक आसा लोकांक जाय ते लोकांक थंय सगळें मेळपा लागून एक सिस्टम आसा जॅकवेल म्हणून ते मारतात। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.